प्रितीच्या भयणी भावांनो, मानेवंत आग्नेलाच्या चौथ्या नोवेनांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार। मानेवंत आग्नेल भुरग्यापणारूच बोलवंत मिशनार जावंक आवडेता हो चौथ्या नोवेनाचो विशय। मानेवंत आग्नेल ल्हानूच आसतना पवित्र सोबेत जातल्या भोगतीच्या वातावरणांत नेमीत मिसळ जावन पवित्र सोबेच्या मिसावांचो उत्तेजीत साक्षीदार जावंक पावलो। देवाचे येवजणे प्रमाणे दुसऱ्यांक बरो मार्ग दाखोवंक बावतिस्मांत भुरग्यांक माकल्यांक। हें करूंक कांय भुरग्यांच्या काळजांनी कुटुंबान नेमीत केल्ल्या मागण्या उद्देशी तशेंच बऱ्या मुल्यांनी विणलोल्या जिविता वरवीं पाद्रीपणाक आनी म्हत्वाची जिविताक देव आपोवणी किर्लूंक येतात। क्रिस्ती आवय बापायन आनी वडिलांनी आपल्या भुरग्यांक मिशनारी आपोवण्याक उक्ती रावंक उर्बा दिवंक आमचे कुटुंब देव आपोवण्याचो मोळो करूंक मिसांव फुडें व्हरूंक मागुया।